राजूभाईच्या देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमी येतो वाड्या वयले आनी आमकां हे दर हे पावसान जे ब्लॉक जाला उदक आनी जे तुंबला ते खरेंच लोकांक खूबच त्रास जातालो. खड्डे आसा मदीं तेवूय ताणें तितकीच काळजी घेवन ते उदक आयज भायर काडून व्यवस्था ही व्यवस्थीत जातली आनी रस्तो सारको करचो. कारण म्हणजे उदीक सांडपाचें म्हणजे कशें जालें, गाडये पयलीं तेवटें आसलेले आनी आतां आमी गाडये ह्या वाटेन हाडले ते आनी हे आमचे सगळे गोंयकारूच, पूण तांकां खंय त्रास आपण हांगा हाडले आनी हांगा जेन्ना तेंच्यांनी कॉन्क्रीट घातली तेन्ना रस्तो सकयल जालो आनी कॉन्क्रीट वयर जाली. त्या कारणां खातीर हे उदीक उरपाक लागलें. म्हणून खंय तरी सुटावो काडपाक आमी एक क्रॉस ड्रेन बांदलेली आहा आनी दोनूय जाग्याचेर हांगा आनी त्या वाटेनूय क्रॉस ड्रेन जातली आनी खंय तरी हेची खंय तरी एक उदकाची सोय ही काबार जातली. आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा की खरोखर गरजेची गरज असलेली हांगा जे पळयतात तुमी हांगा कशें उदीक भरतात. आतां एकूच पावस पडलेलो आसा आनी इतलें उदीक भरलेलें आसा, पूण हे प्रायोरिटीचे तेणी क्रॉस ड्रेन केलेली आहा ही बरी गजाल आसा. इतलेंच न्हू तर ह्या ज्या वाठारांत तुमी पळयता हे म्हाका दिसता ते येता त्या काळान म्हाका 6 म्हयन्यां भितर म्हाका दिसता ह्या एरिया जी आहा पळय म्हणजे डावन मंगोळ टू ओवरब्रीज तांणी हॉटेलान ते ओवरब्रीज आनी हांगासून आमचें कापेश्वर टेम्पल ही एरिया समज पळय जाल्यार कंप्लीट डिफरंट जातलें हें दिसता म्हाका तुमकां. हे गटर मायनर जे आहा पळय जे मेजर जेन्ना रोड जेन्ना केले केल्ले पयलीं आमकां खंय तरी गटर करपाक जाय अंडरग्रावंड ते तेणी केल्लेले आसा. हे केले आपण जेन्ना वयरचे रोड जातलो तो डबल रोड जेन्ना जातलो तेन्ना ही एरिया कंप्लीट डिफरंट दिसतली आनी दिसपाकूच जाय. कित्याक जेन्ना हांगाचें काम ऑलरेडी चालू आसा जे हांगा जे व्हडलो मेजर प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टाक खंय सोबीत दिसपाक जाय सरावंडींग एरिया पयलीं क्लीन आसपाक जाय. म्हाका त्या दृश्टीन ते आमच्या आमदारान घेतलेली आसा आनी तो सरावंडींग क्लीन करता.